आज या गोयच्या इतिहासाक असो दुर्दैव दिवस म्हण हांव म्हणटा जो एक आमचो आर्जीचो जो MLA तो आयज स्वताच्याच घराक लोक मारता. कितली दुर्दैवी गोष्ट. आणि हे लोक मारता असताना तेणी मात्तूय तांणी विचार केलो ना. अरे बाबा हे ऑफिस घडोवपाक गोंयचे 1 लाख लोकांनी हेचे फाटल्यान श्रेय आसा. 1 लाख लोकांचेच न्ही, प्रत्येक गोंयच्या मदीं मनशाचो अधिकार आसा ह्या ऑफिसांक येवपाचो. आनी तोच अधिकार तूं काडून घेता खंयच्या आदाराचेर? कोणी तुका परमिशन दिलें हें करपाक? आमी तुजे कडेन तुजे गोंयचो आवाज म्हण तुका आमी ह्या गोंयच्या असेंब्लीक धाडलेलो. पूण हें कृत्य जर तुजी पळयत तूं गोंयचो आवाज न्ही, तूं तुजो स्वार्थ सादपा खातीर हे सगळीं नाटकां करता अशें तरी हे घडामोडी पळयताले दिसता. आयज ज्या वेळार तुवें आमकां उलो मारलो आमी तुज्या बापा बरोबर आमी ठामपणे उबे रावले. तुजे बरोबर रातचे आमी रस्त्यार सुद्दां आमी न्हिदले. पूण तूं तें आयज विसरलो सगळें. हें इतलें सांगपाक कारण म्हणजे आयज तुवें आमकां आमच्या घराचें दार बंद केलें. हे तुवें सगळ्यांत मोठी चूक केल्या आनी ही चूक तुवें मानपाक जाय. आनी आयज हांव ठाम छाती ठोकपणे सांगता, जर मनोज परब आयज तर ताजेर रिजायन जानाशिल्लो नाल्यार ऑफिसाक सील पडपा नाशिल्लो. कापातच नाशिल्ली सील व्हरपाची. तशेंच आयज आमचे गोंयचे भाव तेंच्या गांवांत प्रोजेक्ट येता म्हणून दिल्ली पर्यंत पावले. नाल्यार हांव छाती ठोकपणे सांगता आयज मनोज परब जर आशिल्लो हे दिल्ली पर्यंत पावचे तांकां हांगा गोंयाकूच न्याय मेळटलो आशिल्लो. दिनेश बोरकार MLA जावन त्या लोकांक सुद्दां न्याय दिवपाक शकलो ना. तेजी व्हडली लॉजी आर्जी ही आयज लोक 27 अशें दिसतालें की आर्जी सरकार घडयतलो म्हणून. पूण आयज लोकांचो खंय तरी विश्वास हाल्लेलो आसा. पूण हे गोंयच्या लोकांक सांगूंक सोदता तुमी भिवपाची गरज ना. एक 10 मनीस शेवटेन बोवाळ केलो पूण आर्जी सोंपली ना, सोंपचें ना. आर्जी 27 इलेक्शन लडयतली. तशेंच आयज परिणामी उदक जें आशिल्लें आमच्या कर्माक कमरे बरोबर आशिल्लें आयज तें माथ्या वयल्यान गेल्लें आसा. हांव जी CST कमिटी आसा तिका हांव आव्हान करता 24 तासां भितर एक तर MLA तो निकाल लाव जायो ना तुम्ही सगळी कमिटी रिजायन जाया. आमी पळयता जी गोंयची जे मेंबर आसा पळयते दोन भितर एक निर्णय जावपाक जाय. आनी हांव मागता आयज तमाम जनते मुखार आयज मिडिया मुखार आयज मनोजान परत आर्जी येवचो तुजी गरज आसा आयज. नाल्यार गोंय आमचें उरपाचें ना. हें गोंय वाचतलो जाल्यार तुवें परत येवपाचो. तुवें परत येवचो. देव बरें करूं. आमकां जाय. आमी पळयता की आमच्या गोंयांत बरेच कलाकार आसात आनी आतां जे कोण पळय ते हे करून फेसबुकाचेर जे व्हिडिओ करून घालता तिका सांगता तुमी म्हाजो एक स्त्री रुपान व्हिडिओ घातलेलो ते पोस्टर करून घातलेलो जाल्यार लोकांक सांगता म्हाजें हें शरीर आसा पळय न्ही हें मर्दाचें शरीर आसा स्त्रीचें ना. आनी कोण तो विराट कोहळकार काय कोण तरी ताका सांगता तुका जर खरें म्हाज्या बायलेचें जर तुका जर हें दाखोवपाचो आसत आमचो वेलंगां मे म्हयन्यांत जागोर जाता आनी ते जागराक हांव स्त्री पार्ट करता. तुवें अवश्य येवचो तें रिकॉर्डिंग करचें आनी तो व्हिडिओ तें गोंयभर तुवें दाखयचो. अशें फालतू व्हिडिओ घालपाचें बंद करात.